बसूया. मगाच्या भजनाकारांनो लाडस्काचे मजतीन तुमी देवा चडशी हांगा मागूंक आयल्या. तुमचे देवान ह्या भागवता उद्देशी भरपूर आशिर्वाद घालून आनी तुमकां सगळ्यांक ही बरी परब आवडटा. पयली सुवातेर आयज हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर फ्रँकी फेर्नांदीस जाणें निमिसाचें बलिदान आयज भेटयलें आनी सदांच हे इगोर्जेन तो भार घेवन वावुरता. तेच भाशेन म्हाजे दिनवास फादर हॉडसन गोयेयास ताणें देवाचें सादेपणी परगट केलें आनी आमकां तें शिवूंक ताणें मुळ केलो. आयज तुमकां सगळ्यांक ही बरी परब हांव डेट आसतना उगडास करता की आमचे पिलार संस्थेचे वावराड्यांचो इश्ट जे भायर स्टॉलान आसात. तुमकां जर वावराड्या इश्टाक कितेंय दिवंक जाय वा सबस्क्रिप्शन करूंक जाय तांकां वचून मेळचें. तेच भाशेन ह्या स्टॉलान आमची मिसां आनी दानां घेवपाक भाव आनी भयणी बसलेली आसात. तितर वचून तुमी ती दिवची. रिलिजियस आर्टिकल ह्योय तितर आसा विक्रेक. तुमी तितर विकते घेवच्यो म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता. आमी रेजिस्ट दिना.